जेजून म्हणले, तुम्ही गरीब ते सुभागी, कित्याक देवाचे राज तुमचे. तुम्ही आता बुकेन आसात ते सुभागी, तुम्ही दादोशी जातल्यात. तुम्ही आता रुदन करतात ते सुभागी, कित्याक तुम्ही आसतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून तुमचो द्वेष करतीत, तुमकां भायर येतीत, तुमकां अपमानतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचो निंद भास करतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन फुडें मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां सरकार मेळटली. तर तुमच्या पुर्वजांनी भक्तनारांक तशेंच केलें, पूण तुमकां गिरेस्तांक हाय हाय. तर तुमकां बुजवण आतांच मेळ्ळी. आतां दादोशी आसलेल्यांक तुमकां हाय हाय. तर तुमी भुकेतल्यात. आतां हांसतल्यांक तुमकां हाय हाय. तर तुमी रडटल्यात आनी रुदन करतल्यात. लोक तुमचे बरें उलयतीत तेन्ना तुमकां हाय हाय. तांच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या भक्तनारांक तशेंच केलें. बाबड्यानो, जेजूक आमी गोरी भुल्लेली, रुदन केलेली, कोश्ट भोगलेले नाका. पूण जी कोण गिरेस्त आसात आनी गरिबांक पावनात, जी कोण आतां दादुशी आसात आनी भुकेतात तांकां पावनात, जी कोण आतां आसतात आनी रडटात तांची दुखां पुसनात, जाल्यार ती स्वर्गार पावची ना. पूण आतां जी कोण जेजू पासत कोश्ट करतात, जी कोण सोंसतात, तांकां सर्गींचे राज मेवल्या बगर रावचे ना. म्हणजे बाबड्यानो, वय आमी वयर सरूंक जाय आनी आमी जी कोण वयर सरलेली आहा ती कोण वयर सरूंक ना, तांकां वयर सरूंक आदार दिवंक जाय. जिज कृपा आमकां दरेकल्याक मागुया आनी दुसऱ्यांक बुजवण दिवया, दुसऱ्याक कुशळकाय दिवया.